Succure miseri. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseri. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. O beata Ana, che sempre grasco angelis, illici nostri, sic memores tu, urtua meri amor, sos hilari collegio. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris.
Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. O beata Ana, che semper regnas co angelis, illici nostri, sig memores tu, ut tua meriamur, ut tua meriamur, socilari, socilari collegio. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. O beata Ana, che semper regnas co angelis, illici nostri, sig memores tu, ut tua meriamur, ut tua meriamur, socilari, socilari collegio. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, Santa Ana, succure, succure miseris. Santa
Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseri Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseris Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseri Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseris Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseri Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseris Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseri Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseris O beata Ana che sei peregras co angelis illis in nostri sig memores tu tua Miriamor tua Miriamor sosilari collegio Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseris Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseri Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseris Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseri Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseris Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseri Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseris Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseri Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseris Santa Ana Santa Ana Santa Ana Santa Ana Succure Succure Miseri O beata Ana che sempre regras co angelis illis in nostri sig memores tu
tua mi amor, tua mi amor, sosilari collegio. Sant Anak Maik नोवेनांचे मागणे ए वनदवंती सांत आना तुका उलो मातल्यांचे चुचुरे कोत्तेली आनी उपद्र्यांक सांपडलेल्यांचो मोग कोत्तेले माये मुज्या विघ्नाच्या बारार चेपोन हांव तुज्या पांयां पडटां ल्हानविकायेन मागूंक तुजे लागीं ह्या गोजेच्या वेळार म्हाका पाव म्हूण पळय माये हांव कसले ओचणेक सांपडलां तो आनी तुज्या आसऱ्या काल ह्या वेळार तूं म्हाका घे तूं वर्तताय माये एक देख आनी नमुनो क्रिस्तांव गोराब्याचो सो शेगून जे तुज्या गोराब्यान वसतले तेच आमच्याय गोराब्यान वसोशें कोर मोग गो बायले मोदें ओचोण्यांनी आल्कोल्यांनी सोसणीकाय बरी रीत रवीस भुरग्यांक वावराचो मोग देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची आपुरबाय आनी सो शेगून जे गोराब्यान कोत्ता संवसारान सुकेस आनी देवाक मानता तसले मुझे मागणे आनी गरज घाल तुजे दुवेक भाग्यवंती आंकवार मोरये मुखार आनी तशेंच तें तूं घाल तुज्या नातवाक जेजूच्या सिंहासना मुखार ताका मेळच्याक बरो फोड आतां हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळ्ळो सोर ताची फाट तूं सोडनाकाय पूण सोंपता आदीं मेळून घे म्हाका बाग एका दिसा पावच्या स्वर्गार तुज्या आनी मोरयेच्या आनी सोमेस्त सांतांच्या सांगाताक सासणाच्या सासना वाकाणच्या ताका आमेन ए बडवे सांत आना आवय तिची जी वर्तता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बरवंसो विनोद कोर आमच्या पासून आनी आमी मागतां ती वस्त आमकां मेळशी कोर हिंगा तुमकां जाय तें मागचें ए बडवे सांत आना आवय तिची जी वर्तता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बरवंसो विनोद कोर आमच्या पासून आनी आमी मागतां ती वस्त आमकां मेळशी कोर ए बडवे सांत आना आवय तिची जी वर्तता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बरवंसो विनोद कोर आमच्या पासून आनी आमी मागतां ती वस्त आमकां मेळशी कोर एक आमच्या पानमान मरे सांत जोकिंगान सांत आना आमच्या बापा सर्गींच्या नांव पवित्र जावं जे रायज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये गुडपेन बरलेले सर्वेस पोर तायांसा उस्ट्रा मोदें तूं सोदो आनी सोदोवचो अपूज जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आमच्या बापा खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आतां आनी सदां काल आमेन सुरवातीक गायन करुया A16 जेरुसलेमाक या Paular Paul marun वाटो चलुया देवा दर्शन घेवंक जेरुसलेमाक या Paular
पावलार पाऊल मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेम या जेरुसालेमच्या देवा वस्तीचे ताकाच आमी तुय मेळूंक वचपाचे पावलार पाऊल मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेम या पावलार पाऊल मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेम या तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज हांव दिता आयज जावन आसा 8वें नोवेन ह्या नोवेनाचे मिसांत वांटो घेतना खालती कायेन सगली आमची मागणी बापा मुखार उबारुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आयच्या दिसाची इंटेन्सवां जेरी आनी प्रिती फेर्नांदीस देवा लागीं मागून देणे भुरग्याचे मिनीन सिल्वेरा आनी फॅमिली बरी भलायकी क्रिस्टियन एन शॉन कांदी देवा लागीं मागून भुरग्याचें देणी डॉमिनीक एन मिशेल डिसोजा आनी तांची गोडची देवा कारगां दिवन हें तें सोन दितात कुश्ता वेर्णेकार आनी गुताची गोडची देवा लागीं बरी भलायकी मागून तें सोन दितात मेगन एन मारिया रॉड्रिगीस for personal intention and desire, good desires. Lily Goyes and family, good health, bori bolaki magun. Peter Tellis, Ivo, Annie, Annabelle Tellis, bori bolaki magun, devalagin. Alice Tellis and Kellyton Teixeira, good health and good future. Pudarui boro she zaumun timagtat. Menino and Monica and Tanchi Gochi, good health. Costa Frias and his family, Kandolchi, for good health. Agnel Pereira, Achawat Mekatir. Francis Milian Pereira and Perpetua Fernandes, Pumburpachi, Devalagi Magun, Burga Chendeni. Inas and Molin Gomes, gift of child. देवालागे मागून भुरग्याचे देणे फ्रांसीस रॉड्रिगीस हाच्या ओतम्या खातीर मार्टिन रॉड्रिगीस हाच्या ओतम्या खातीर लॉसन एंड आलिसा फेर्नांदीस फॉर गिफ्ट ऑफ ए चाइल्ड भुरग्याचे देण्या खातीर दामासियन डिमेलो आर्गां फॉर सक्सेसफुल ऑपरेशन केल्लें बरे भाशेन जालें देखून देवाक आर्गां दितात पियेदा नाझरेत मागता आपल्या पुता खातीर देवान ताका सांगाती दिवंक आनी बरी भलायकी दिवंक कोन्सेसा फेर्नांदीस गुड हेल्थ बरी भलायकी सेलेस्टी लाविना जेम्स एंड विने आरावूज फॉर गुड हेल्थ ब्लाजिया एंड हेंजिल कार्दोसो फॉर अ गिफ्ट ऑफ चाइल्ड थँकिंग म्हणजे देवा लागीं मागलेलें बैगोन सातानाच्या मोजोतीन देवान ताका फावो केलें ताका नांवूय बी गायलें जायरस म्हणून ती आर्गां दितात क्लेवर एंड टेस्लिनान ताविरा गुड हेल्थ सेल्मान डिसोजा पर्सनल इंटेंशन फ्रांसिस्का माशादो आनी तांची गोची देवाक आर्गां दितात देवाचे आशिर्वाद ताणें घेतलो देखून Aliston Alesin Tavira for gift of child. देवा लागीं मागून तांकां देणे फावो करून भुरग्याचें फिलोमेना डिएस for good health of Ashley, Marlene and
Ashan, Albertina Effie and Agner Vaj देवा लागीं बरी भलायकी मागतात. राजेश बुंदीदा पार्शेकार देवा लागीं मागून भुरग्याचें देणे. तर ते खातीर मागतना सगल्यांचे खातीर आयच्या दिसाक हे मिसान वांटो घेवन आमी मागुया. मोगाल भयणी भावांनो, भगवंतानाचे पोरबेक तयारेचो आयचो 8वो दीस. आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय समाजाचे देगेर आनी निराशीपणान जियेतल्यांक नवो बरवंसो दिवंक आमचे शीं राव. आयज आमी आमच्या समाजाचेर नदर मारल्यार जायतीं जाणां दुडवाचो आदार ना जावं, शिकप ना जावं, फावो त्यो सवलत्यो ना जावं समाजाचे देगेर आनी निराशीपणान जियेता. निराशी जाल्ल्या संवसाराचो बरवंसो जावंक जेजून आमकां पाठयल्यांत. बरवंसो दितोलीं उतरां उलोवया, निर्शेल्ल्या काळजाचो बरवंसो जावया. दुर्बलांच्या, पिडेस्तांच्या, समाजाचे देगेर जियेतल्यांच्या, कोती दुखींत सांपडलेल्याच्या जिवितांत जेजूच्या आसण्याचो संतोश आमी जावंक जेजूक आमच्या जिवितांत येवकार दिवया. आनी ह्या मिसा बेटीन असले कश्टतल्या आमच्या बाबा भयणां पासत मागुया. आनी ही व्यक्त केल्ली कल्पना आमच्या मनान दवरून हे मिसाचे बेटीन हे पवित्र रितीन फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख दवरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगलीं बरोबर हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भाग्यवन सदांच सांगवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थोया. सर्वेस्पर आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भाग्यवंतानाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जोण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचता. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेक बासायलोले सोडवून आमा सोमेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा.
बागयोन जाकोबाची चिटी वेले वाचप. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो, हांचो तुमी हुस्को दवरात. आमी आयकूंक सुडसुडीत पूण उलोवंक आनी राग धरूंक उशीर जावंक जाय. कित्याक मनशाचो राग जें कितें देवा मुखार प्रमाणीक तें करूंक शकना. ह्या खातीर सगळें मेलेपण आनी सगळें खोटेपण पयस करात. तुमचें काळिजान वोंपलां तें तुमी तारोन दिवंक शक्ती आसा त्या उतराक खालती रावात. देवाचें उतर फकत आयकूंक तुमकां फटय नाकात, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलात. उतर आयकता पूण तें पालिना तो आपले सारके एका आशेन पडटल्या मनशा परी. ताणें आपलें सारकें पळयलें आनी तो गेलो आनी रोखडेंच तें कसलें आसलें तें विसरलो. पूण सुतीची सुपूर्ण सुमूट नियालता आनी तिका तीर रावता आनी आयकून विसर घालिनासतना आपल्या कोन्यांनी ती पालता. तो आपूण कोत्ता त्या वरवीं बागीवन जातलो. आपली जीब दामून दरी नासतना आपणाकूच फटोवन आपूण भोक्तिवंत म्हूण चिंता. ताचें भोक्तीपण पोलकें. पूण देवा मुखार नितोळ आनी निश्कोल भोक्तीपण म्हणल्यार हें: अनाथांक आनी विधवांक तांच्या दुखी कोतींनी भेट दिवंक आनी संवसाराच्या मेलेपणांतलो सारको नितोळ निर्मळ रावूंक. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक साबाब कसो गायन घेवया. बी1 आमचे लागीं देव उलयला. आमची लागीं देव उलयला, आमचो साबाब आयकूंक रावला. Sorbozaनो, तुमी उठात, सर्वेच पोराक व्हडल्यान सांगात. देवा आमच्या, तूं कितलो बरो, तुजें उदर कुर्बेचोरो. तुजी कुशी कालीज व्हरता, तुज्या कायद्याक ध्यान लायता. आमची लागीं देव उलयला, आमचो साबाब आयकूंक रावला. सर्बोजानो, तुमी उठात, सर्वेच पोराक व्हडल्यान सांगात. देवा आमच्या, तुजी रस्तो, तुजें उतर, तुज्या दिवो, तुज्याच पावलां माता. ताका सांडल्यार तुका सोदता. आमची लागीं देव उलयला, आमचो साबाब आयकूंक रावला. सर्बोजानो, तुमी उठात, सर्वेच पोराक व्हडल्यान सांगात. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Solves porak, soy, solves porak. Solves porak, soy, solves porak. Solves porak, soy, solves porak. Solves porak, soy. Jesu babacie utordu, tacia mogaci koboca. Jesu kadu zwadu, amka babaci pawokie. Solves porak, soy, solves porak. Solves porak, soy, solves porak. Solves porak, soy, solves porak. Solves porak, soy. Sorves por तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Mój matuka sumia.
जेन्ना मनशाचो पूत सगळ्या आपल्या दुतांक घेवन मोहिमेन येतलो तेन्ना तो आपल्या मोहिमेच्या शिवासनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं आनी जसो गवळी शेळ्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन काडटा तसो तोय सगळ्या राष्ट्रांक कुशीन कुशीन दवरतलो. शेळ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक दवरतलो. तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसतल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो येयात आनी संवसार रचलोल्याक तुमकां तयार केल्लें राज तुमचें दायज म्हूण घेयात. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवंक वाडलें, हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें, हांव वाटसूर कसो आयिल्लो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें, हांव विंगळो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली, बोणकुणीत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. त्या वेळार प्रमाणीक मनशां ताका जबाब करून विचारतलीं, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवंक दिलें, तानेल्लो पळोवन तुका पियोंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका वाटसूर कसो पळोवन आमगेर बिराड दिलें, विंगळो पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें. आनी तुमी पिडेंत वो बोणकुणीत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक आमी गेल्या. आनी जाप दिवन राजा ताका म्हणटलो, हांव तुमकां सत सांगतां, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भाव भयणां मदल्या एकल्याक जें तुमी कितें केलां तें तुमी म्हाकाच केलां. जेजू क्रिस्ताचे शोभोर्तो महान है, वांगणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, धर्म वो रिलीजन वो वर्शीप दॅट इज डन इन अ रिलीजन म्हणल्यार कितें? वॉट इज अ रिलीजन? आमी सारको स्ट्रेट फॉरवर्ड डेफिनेशन म्हणल्यार धर्म जावन आसा आमचे जिविताची चाल, अ वे ऑफ लायफ. जायते पावटी आमी धर्म म्हणल्यार जायते आनीक तातूंत आमी लायता, जावं ती आमची ट्रेडिशन्स, जावं ती आमचे जायते चाली रिती ट्रेडिशन्स जे आसात, वो जावं आमचे वेगवेगळे आमी कस्टम्स, वेगवेगळे आमचे जे कितें रिती रिवाज आसात ते सगळे आमी लायता. वी हॅव आ प्रोटोटायप्स, वी हॅव आ वेरियस नोशन्स अबाउट रिलीजन that are not actually a part of religion. धर्म म्हणल्यार जिविताची चाल. एक क्रिस्तांव आपूण जेजूचो पाटलावदार म्हूण जेजूची भक्ती करता. A Christian lives like a Christian, that is his religion. एक मुसलमान आपलो धर्म जियेता म्हणल्यार आपल्या देवाक बोसता, तें ताचो धर्म. एक हिंदू भाव ओ भयण आपल्यो जिविताची चाल वो आपली भक्ती देवळांत वचून वो जावं वेगवेगळ्यो रिती करून तें जावन आसा ताचो धर्म. तर जें कितें आमी जियेता तें जावन आसा आमचो धर्म. पूण जायते आमचे जावं पॉलिटिकल लिडर्स वो आमच्यान म्हणूंक जाता जे कोण रिलिजियस फॅनेटिक्स आसात, ऑर्थोडॉक्स रिलिजियस पीपल, जे कोण धर्माक एक वेगळोच अवतार दितात, अ डिफरंट फॉर्म दे गिव फॉर रिलीजन. आनी हो अवतार म्हणल्यार लोकांक चिड्डोवपाचो.
जी कोण आपूण फ्रीली जिवंक सोदतात तांकां दामून दवरपाचो. ऑप्रेशन, पर्सिक्युशन, रिलिजियस फॅनेटिसिजम असले सगळे ह्या धर्माच्या नांवान हे आमचे थोडे भाव भयणां करतात. तर भाव भयणीनो, जेन्ना आमी म्हणटात रिलिजन इज अ वे ऑफ लायफ, आयचो सेवा धर्म आमकां आपयता ह्या जिविताचे चालीन आमी कितें करूंक जाय ताका आमकां उलो मारता. आनी तें म्हणल्यार खरी भक्ती, ट्रू वर्शीप, एंड दॅट लायज इन गिवींग ऑर शोईंग मर्सी, दया दाखोवंक. जेजू म्हणटा, म्हाका बोली नाका, म्हाका दया जाय. I don't want your traditions, I don't want your sacrifices, I want your mercy. तुजी दया कोणा पासत? जी कोण समाजाचे देगेर आसात, जी कोण निर्शेल्या जिवितान, जांकां कसलोच आदार ना, जांकां दुडवांचो आदार ना, शिकप जायना तांकां मेळना, असल्या समाजाचे देगेर आसलोल्यांक, the ones who are oppressed, the ones who are poor, तांकां आमी पावोवंक गरज. हो की जावन आसा आमचो खरो धर्म. आयच्या पयल्या वाचपान जाकोब, सेंट जेम्स आपले हे चिटीन आमकां एक प्रश्न विचारता. कोण जावन आसा भक्तिवंत मनशां? कोण जावन आसात भक्तिवंत मनशां? हू आर द रिलिजियस पीपल, or who are the people who worship the Lord in spirit and truth? कोण ती? आनी ती म्हणल्यार तो जबाबूय दिता. उपरांत तो वेगवेगळे उदाहरण उजार करता हो जबाब दिवंक. आनी हांतलो एक उदाहरण म्हणल्यार तो म्हणटा, जो कोण अनाथाची, विधवांची, तांच्या त्रासांनी गरजांनी काळजी घेता, तो खरी भक्ती करता. सो जी कोण कश्टवतात, जी कोण पिडेंत आसात, जांकां दामून चिड्डून दवरलेलीं आसात, जांकां फावो त्यो जिविताच्यो सवलत्यो फावो ना जावन समाजाचे देगेर उडयल्यात, तांचेशी पावूंक आमकां जाकोब आयज आपले चिटींत आपयता. आमी पळयता शुभ वर्तमानान जेजू बसून ह्याच मुद्द्याचेर खरी भक्ती जावन आसा पेल्याची सेवा. देखून तो निमाण्या दिसा, द फायनल जजमेंट, ह्या दिसा कितें जातोलें? तो म्हणटा, जे परी एक शेपर्ड, एक गवळी आपल्या शेळ्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन काडटा, तेच भाशेन एक खरो हो एकलो आमचो देव, आमचो जेजू हो खरो देव निमाण्या दिसा आमकां कुशीन कुशीन काडटलो. प्रमाणीक मनीस ताच्या उजव्याक, वो शेळयो आनी बोकड्यो म्हणल्यार वायटोवी मनशां आपल्या दाव्याक. तर जेन्ना जेजू अशे परी हो उदाहरण दिवन तांकां निमाण्या दिसाची तांकां एक चित्र तांचे मुखार मांडटा, तो आमकां सांगूंक सोदता की जी कोण प्रमाणीक मनशां जीं आसात ताच्या उजव्याक, ती कित्याक प्रमाणीक, कित्याक लागून तांकां हो मान, कित्याक ताच्या रायट हँडाक जेजू बसून बसला बापाच्या वैभवान ताच्या उजवे वाटेन. तर ह्या शेळ्यांक ताचे उजवे वाटेन कित्याक? कित्याक ह्यो शेळयो, ही प्रमाणीक मनशां, तांच्यांनी पयले सुवातेर भुकेल्ल्यांक जेवण वाडलें. जीं कोण भुकेल्लीं आसात, आमच्या शेजाऱ्याक नदर मारुया. कितलीं भाव भयणां तांकां दिसा दिसपट्टेचें तिनूय जेवणां, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, मदली चाव म्हणटा सोडून दी, ती तांकां मेळना, फावो जायना, पूण आमकां फावो जाता. कितल्या जाणांक आमी खावूंक दिलां? जेन्ना आमच्या शेजाऱ्याक आमी जियेता, इन आ विसिनिटी, इन आ नेबरहूड, आमी कितें तरी रांदलें. धर तूं घरांत एक बरी सुंगटांची कोडी केली, केन्ना आमी आमच्या शेजाऱ्याक वचून तांकांय इल्लेशें शॅर करतले हांव असलें मन आमी आपणायलां काय? दुसरे सुवातेर ही प्रमाणीक मनशां तांच्यांनी तानेल्ल्यांक पिवंक दिलें. जायते पावटी आमचे आतां ऑनलायन शॉपिंग आमी करतात. कितलेच आमचे
ऑनलायन शॉपिंगाचे डिलिव्हरी एजंट्स येतात, जावं एमेझॉनाचे वा जावं फ्लिपकार्टाचे. जायते पावटी ते ओतान भोवून सारके थकलेले असतात. तांकां केन्ना तरी आमी विचारतात, बाबा तुका इल्लेशें उदक दिवं, ताका सॉफ्ट ड्रिंक वो ज्यूस नाका, ताका तें उदक जाय कित्याक तो तानेला. आनी असले परी आमी जेजूची बऱ्यो शेळयो, जेजूची शेळी आमी जावंक पावतली. प्रमाणीक मनशां आमी जावंक पावतल्यांव जेन्ना आमी तानेल्ल्यांक पिवंक दितल्यांव. दीस इज अ कॉर्पोरल वर्क ऑफ मर्सी. दयाल कोरणी ती. तिसरे सुवातेर वाटसुऱ्यांक बिराड दिलें. तर ही भाव भयणां प्रमाणीक मनशां जीं वाटसूर आसात तांकां तांच्यांनी बिराड दिलें. एमाउसाचे वाटेर चलतना हे दोगशीस तांकां जेजू भेट्टा. जेजू एक ओन वळखी पळयणार. गवळीक चिटीन बिस्म साहेबान आमकां सांगला ते भाशेन तो एक ओन वळखी पळयणार कसो आसलो. स्ट्रेंजर, वळखनात ताका, पूण ते ताका आमंत्रण दितात तांचेशी रावूंक. दीस दारयेर पडला, तूं आनी खंय वयताय इतलो पयस, यो आमचेशी राव. तर अशे परी जेन्ना आमी एका ल्हानांक दुबळ्याक आमचेशी रावूंक ओ ताका रावपाक स्वाद दिता, आमी जेजूक स्वाद दिता आमच्या जिवितान रावूंक. चवथे सुवातेर विंगड्यांक न्हेसूंक दिवंक. जायते पावटी क्लोथ्स ड्रायव्ह कोत्ता आमी. क्लोथ्स ड्रायव्ह. रोप आमचे जे आदले आसात वो आमकडे एक्स्ट्रा आसात, पूण आमी जायते पावटी आमकडे एक्स्ट्रा आसात ती दिनात, पूण जी कितें सारकी टोन टॅटर्ड वीच कांट बी यूज्ड बाय अ नॉर्मल पर्सन, तसली आमी रोप घालून दितात पोतयांनी. थोडीं जाणां बरीं आपणाक बरीं लागतात ती बसून घालून दितात. शाबासकी असल्या मनशांक. जेन्ना हे क्लोथ्स ड्रायव्ह कोत्ता तेन्ना तूं आनी कितें रे रोप घेवंक येयला, आमकांच पळय मेळना सारकें बाजारांत घेवपाक, कितलें म्हारग जाला सगलें. एक पॅन्ट पीस घेवन शिंवतले जाल्यार कितले हजार. आनी आमी अशे परी आमच्या पेल्याक पावूंक आमी फाटीं सरता. 5वे सुवातेर पिडेस्तांची खबर घेतली. ह्यो प्रमाणीक मनशांनी पिडेस्तांक ती पावली. आतां ह्या पॅन्डेमिकाच्या काळार जायती आमची भाव भयणां आतां कश्टवतात वो घोडे क्वॉरंटायन्ड आसात. हांव म्हणना तांचेशी वचोन तांकां येंग मार कित्याक तुकाय कोवीड जातलें, पूण ताचेशी वचोन आसतना तांच्या दारार वचून तांकां कितें जेवण जाय वो फोनाचेर विचारून कितें तरी जेवण रांदून हाडूंक जाय वचोन दवरलें. आमकडे जाता जायते उपाय आसात. सेवा करूंक, सेवा दिवंक, दुसरी पिडेंत आसात तांकां एक बेड दिवंक, जायते उपाय आसात. पूण आमी ह्यो सगळ्यो संद्यो वापरचे सुवातेर आमी वेगळेच तरेचे आमचे स्वभाव आपणायता. आतां थोडे पावटी आमकां कोणें आपयलें म्हणटू यो मातशें मागणें कोत्ताय हॉस्पिटलान या आमी, तो कोण पिडेंत आसा आमचो वाड्यांतलो ताजे पासत मागणें करुया. ते म्हणटा ना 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 म्हाका आनी कोवीड जायत थंयसर, पूण दुसरे दिसा कोण ताका पाटयेक आपयता थंयसर तो वेता. तर भाव भयणीनो आमचें मन कसलें हाचेर नियाळ करूंक आमी गरज. 6वे सुवातेर प्रेजांवांत आसात तांकां ह्या प्रमाणीक मनशान भेट दिली. जीं कोण बोणकोणींत आसात, आमचे सोर भोंवतणी घोडे कोण जेलींत ना आसतलो, पूण जायतीं आमची भाव भयणां प्रेजांवांत आसात. आपल्याच बॉन्डेजान भितर दे आर इम्प्रिजन्ड इन देयर ओन बॉन्डेज. जायते प्रॉब्लेम्स आसात, जायते तांच्या जिवितान कोश्ट आसात, त्या कोश्टांतले तांकां भायरूच सरूंक जायना. दे नीड समवन टू फ्री देम ऑफ दॅट बॉन्डेज. दे नीड समवन टू लिसन टू देम. आनी अशे परी तांकां आमी सोडयतल्यांव. ह्या असल्या भाव भयणींच्या आदाराक आमी पावतल्यांव. पूण आमची जायते पावटी वागणूक जाता, हांव म्हज्या घरांत आसा, म्हाका कितें पडलां तांच्या घरांत कितें जाता तें. म्हज्या घरांत सगळी खुशालकाय आसल्यार पुरो, पूण जेन्ना आमच्या जिवितान कोश्ट येतात आमीच तांकां त्याच नेबराक वचून ताच्या दाराचेर मात्तल्यांव मातशें आदाराक पावताय. पूण तुजो वेळ येतकूच हांव पावना. कसली आमची वागणूक.
तर आयज जेजू आमकां ही उदाहरणां दिता. थ्रू दीज एग्जाम्पल्स, जावं ती भुकेल्ल्यांक जेवण, तानेल्ल्यांक पिवून, वाटसुऱ्यांक बिराड वो विंगल्यांक न्हेसून, पिडेस्तांची खबर प्रेजांवान आसलोल्यांक सोडून तांकां भेट दिवप, असले ह्या उदाहरणां वरवीं जेजू आमकां सांगूंक सोदता की जेजूक व्हडली भोक्ती नाका. ही डजंट वॉन्ट बीग ट्रेडिशन्स. आतां ही परब आमी कोत्ता, जायते ह्या परबे समोर ट्रेडिशन्स आसात, जायते आमचे चाली रिती आसात ज्यो आमी आदी तावन पाडीत आसा. गरजेच्यो त्यो, येस, they are important to unite the people of the village together, the people of Talauli, and not only Talauli, एर सोर भोंवतणी लोकांकूय एकठांय हाडूंक ह्यो चाली रिती गरजेच्यो. पूण त्या खीन गरजेचें म्हणटा ती आमच्या पेल्याक पावप. हांगासर ही ट्रेडिशन सेलेब्रेट करून घरा वाड्यांत वचून थंयसर म्हज्या पेल्याक तर हांव पावना जाल्यार हें सगलें ओमत्या कोडशार उदक. तर भाव भयणीनो, जेजू आयज आमकां उलो मारता आनी आमकां आपयता, ताका दया जाय, ताका बोली नाका. ही डजंट वॉन्ट बीग सॅक्रिफायसीस. ही मिसाची भेट जेन्ना आमी वांटो घेवंक येता, जेन्ना यादनीक म्हणटा वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा, ही शांती हो मोग आमी दुसऱ्यांक वांटूंक फावो. पूण जायते पावटी आमी हांगासान भायर सरून घरा पावतोच घरांतली शांती आसा ती बसून काडून इबाडटा. वी डिस्ट्रॉय द पीस दॅट इज देर इन द होम वन्स वी रीच होम, whereas we had to impart the peace that we got over here. तर भाऊ भयणीनो, ह्या उदाहरणा वरवीं, ह्या शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू आमकां खरी भोक्ती करूंक आपयता. एमाउसाचे वाटेर हे दोग जाण शीस निर्शेलोले. दे वर फ्रस्ट्रेटेड इन देयर लायफ. तांकां कितें करचें तें कळूंक ना. आनी असले परिस्थितीन जेन्ना जेजू तांकां भेटता, जेजू तांकां वाट दाखयता, तांकां दिशा दिता, एक नवो बोरवांसो दिता. एंड देयर लायफ इज चेंज्ड, रिवायटलायज्ड. उंड्याचे मोडणे वरवीं, उतराचे मोडणे वरवीं तो तांकां तांच्या जिवितान भितर सोदता आनी तांचें जिवीत बदलता. ही इनवायट्स देम टू गो एंड प्रोक्लेम, टू रीच आउट टू अदर्स. दुसऱ्यांक दया दिवंक तो तांकां पाठयता. हो खाशेलो जेजूचो अणभव घेवन हो अणभव दुसऱ्या सोबे वांटूंक. हे शीस वेतात परत जेरुजाल्याक, धांवून वेचात. त्याच घडयेर फाल्यांनूय तांच्यांनी म्हणूंक जातालें आतां कावोक जाला, फाल्यां या आमी जेरुजाल्याक, आयजूच कित्याक वचोंक जाय, फाल्यांनूय परवानूय. पूण आयज हेच घडयेर ते उठून वेतात आनी परगटणी कोत्तात दुसऱ्या शिसांक आनी एकामेकाचो भावार्थ थीर करतात. तर भाऊ भयणीनो, आमकां सगल्यांक हे फिरगोजेंतली फिरगोजकारां आनी हेरूय लोक जो आयला, जी ऑनलायन हे मीस पळयतात, तांकां सगल्यांक म्हजो एक खालतो उलो. जेजू आमकां आपयता दुसऱ्या सोबे आदाराची जावंक. कोण तर पिडेंत आसा ताका फावो तो आदार दिवंक, ताका फावो तो तुका जाता ते भाशेन वगडे ओक्तां हाडून दिवंक जाता, जेवण दिवंक जाता. असल्या सेवे वरवीं आमी देवाची खरी भोक्ती करतल्या. सामारितान वस्तोरेक जेजून जेन्ना बांयच्या कांटार तो ताका भेटलो तेन्ना ताका ताणें म्हणलें, यू मस्ट वर्शीप युअर गॉड इन स्पिरीट अँड ट्रूथ. आत्म्यान आनी सोतान तुवें तुज्या देवाक बोजूंक फावो. So let us worship our Lord in spirit and truth, not in various other things that are needed, but which can be done with. But the important thing is to worship Him in spirit and truth. खरी भोक्ती पेल्याक पावून, समाजाची देगेर आसलोल्या सोवें, निराशी जाल्ल्या सोवें तांकां पावूंक, तांकां दया दाखोवन आमी देवाची खरी भोक्ती करतल्या. आनी अशें करूंक सोंपेनूय. तर हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना जेजूक आमंत्रण दिवया. जेजू ह्या समाजाचे देगेर आसलोल्यांक पावूंक, निराशी जाल्ल्यांक एक नवो बोरवांसो दिवंक आमचेशी तूं राव जेजू.
सगळीं आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची कांय मागणी खालती कायेन बापा मुखार उबारुया. उबी सोबेच्या फुडाऱ्यांनी सेवे चाकरेचे मौन आपणाव आपले फिरगोजेन समाजाचे देगेर आनी निराशीपणां जियेतल्यांक मोगान वेंगोंक ताका कुरपा मागुया. दुनिया देवा आयगाम सोतालो कोक्तीपणान मारदावलो. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपली जबाबदारी पाळतना न्हूच फकत ग्रेस्तांक पूण अदीक करून समाजाचे देगेर आसतल्यांक फावो तें बरेंपण दिवंक तांकां कुरपा मागुया. दुनिया देवा आयगाम सोतालो कोक्तीपणान मारदावलो. समाजाचे देगेर आसलेल्याची प्रतिश्ठा सांबाळून तांकां फावो तो मान आनी रेस्पेद दिवंक तांचे सोवे आदाराची जावंक आमकां कुरपा आनी बोल मागुया. दुनिया देवा आयगाम सोतालो कोक्तीपणान मारदावलो. निराशीपणां जियेतल्यांक फावो तें मार्गदर्शन जिवेत जिवूंक नवो बोरवोसो आनी नवी दिशा दिवंक आमी वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयगाम सोतालो कोक्तीपणान मारदावलो. कोविड-19 हे महामारेक लागून जायतीं आमचीं भावां भयणां काम धंदो ना जावन समाजाचे देगेर पडल्यान कश्टावतात. ताचे हे कश्टांनी तांकां जेजूचो सांगात मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयगाम सोतालो कोक्तीपणान मारदावलो. सर्गींच्या बापा, ही मागणी आमी तुजे मुखार खालती कायेन उबारल्यान तुजी खोरी भोक्ती करूंक आमच्या पेल्या सोवें दोयाळायेन वागोवंक समाजाचे देगेर आसलोल्या सोवें पावूंक निराशी आसलोल्यांक निर्शेल्ल्यांक नवो बोरवासो दिवंक आमकां आदारांनी बोळडी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तोयरी वेळार गायन करुया C24 मातयेचें भांगर करूं. Bangar kulu Shoptai tu eka sutra Mati tu lamchi chiri Bangar kurgo vidokmya Doyal Bapa Bukti poda Ikbolokya Shivitache Duka Bogdao Amche Vodao Duka Bogdao Amche Vodao Doyal Bapa Bukti Poda Kirkolokya Shivitache Duka Bogdao Amche Vodao म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या हाताक सगळे स्वर मानून घेवंक. देवा आमच्या बापा दिनवाशी काळजाचे हे भोवतीन
आमी तुका भेटयता ती देणी दोयेन स्वीकार कर आनी अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक बसायलोल्या तुज्या सोर्गीच्या दायजांत आमकां वांटो दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां बारोया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोर कांय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळांत सुफोळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्या तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठपोरगोठुया. सुम्या जेजू आमी उंडो घालता आनी एका शीतले पियेता.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. कोविड-19 ह्या दुयेंसाक लागून जायतीं आमची भाव भयणां मरून गेल्यांत. तांचे खातीर तांच्या आत्म्यांक शांती मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज जीं कोण आपलो वाडदीस समोरमतात, आपलो काजराचो दीस मनयतात, तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जीं कोण पिडेंत आसात तांकां बरी भलायकी फावो कर. अशें आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदूतां आनी सोर्व काणी तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर, भाग्यवंत आना बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. सोमे जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजेर चडटी आनी खास तडेन आसा पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
ओत्मीक गुमण्यावाचे मागणे म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसा म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कमुन्या वेल्यार गायन करुया D13 जेजू बऱ्या कोंगल्या.
प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, पवित्र स्नानान नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजी भुरगीं जावच्या तुजो सासनीक पूत दाविदाचे कुळयेन मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिले आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली. ह्याच जेवणा वरवीं आनी भाग्यवंतानाचे विनवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस ओदीक तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांचें जिवीत जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोरपोदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. Satan maie tuzo ugras corta. सर्वेस्परा पुरोनाच्या बापा, सांता आनाची धू मारिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची आवय जावच्याक तिका हें करीत करपाक तुवें फावो केली. तर बासलेलें थारोण तिचे विनवणेन तुजे पोरजेक फावो कर म्हूण हें आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोरपवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.
स्वर्गाच्या तू व्हड मानाची ती आमकां सोमेसा कृपा तुजी स्वर्गाच्या तू व्हड मानाची ती आमकां सोमेसा कृपा तुजी सांताना माय तुजी लेकी देवा बाबा तुका विचून काडी आपल्या पुत्राची माय केली स्वर्गीच्या त्रोनार बसयली आपल्या पुत्राची माय केली स्वर्गीच्या त्रोनार